The road in Ganemad-Kutsaram have deteriorated into a dangerous stretch filling with deep potholes and slush, turning it into a virtual death trap. With thousands of vehicles passing daily, locals are forced to navigate risky conditions, while the administration remains inactive. रस्तो मोठो आनी उरला थिंगा चलो लोक मेळना आनी भेण आमची मोडला कळ्ळें तुका सगळ्यांक दुखता भेणूय दुखता आनी आमी दुखताय कळ्ळें रस्त्यान काबार करून दवरलो आहाय आनी हेज फुडें तुवें इन गोवा बरें काम केलें म्हूण एकूच व्हिडिओ घालता तूं कळ्ळें तुका बरें गव्हर्मेंट कांयच एक्शन घेयना हेजें गणेंबाजार टू ऑर्डर रस्त्याचें. नमस्कार. मी कुडचडे वाठारांत भितर आसा आनी कुडचडे वाठारांत जर पळयत जाल्यार मिनिमम 95% रस्ते जे आसा ते बॅड कंडिशनान आसा. आतां कित्या खातीर आसा आनी लोकांक कितें सफर जावची पडटा. जो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय प्रत्येकाचें मत आसा, पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना ताका नियोजीत रित्या प्रायोजन आसपाक जाय. प्रायोजन आसल्यार हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. पूण सिवरेजीचें काम जेन्ना चलतालें तें सिवरेजीचें काम चलता आसतना बेशुमार अशें बेकायदेशीर किंवा कांय कायदा हें करनासतना हें काम जें आसा तें सुरू जालें. पायपलायनी घालपाक गेल्यो, जे मोडकी आसा त्यो बांदपाक गेल्यो आनी ह्या हितूंतल्यान रस्ते जे आसा ते काबार जाले. लोक जे आसा जे 4 व्हिलर आसा किंवा 2 व्हिलर आसा हे आपले टॅक्स भरता, कारण रोड टॅक्स हें भरपाक जाय. तेजे खातीर सरकारान रस्तेय ते पद्दतीन दिवपाक जाय. आयज गोवा गव्हर्मेंट जो अंत्योदय तत्वाचेर चलता आनी भारतीय जनता पक्षाचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे कडेन हें डिपार्टमेंट आसा आनी PWD डिपार्टमेंट आसले कारणान रस्तेय ते भशेन सुळसुळीत लोकांक मेळपाक जाय आसले. पूण कुडचड्याच्या आमी गणेमरड जर भागांत गेले जाल्यार ऑफ रोडींग करपाक सुद्दां रस्ते बरे आसा. तेज्याक पास परिस्थिती जी आसा ती कुडचड्याच्या गणेमरडा जाल्ली आसा. लोकांले हातपाय मोडलेले आसा. वारंवार एक्सिडेंट जे जाता ते ह्या रस्त्या खातीर जाता. बाजार लायन जर गेले आमी गांवच्या इंटरनल रोड सोडया, आतां बाजार लायनी येयले, बाजार सिटीक जर येयले सिटीची तीच परिस्थिती. सिटीक रस्ते सगळे काबार जाल्ले आसा. लोकांच्यो गाडयोय काबार जाल्ले आसा. सस्पेन्शन जी आसा गाडयांची तिवूय गेल्ले आसा. आनीक आमी जर बारीकसाणेन जर वयले जाल्यार अनेक महिलांचे मिसकरेज जाल्ले आसा. पूण सांगतले तर कोणाक. हांगा सरकारान खरें तर ह्या रस्ते जे आसा डेव्हलपमेंट करता आसतना रस्ते एक ते पद्दतीन करपाक पॅचवर्क जावपाक जाय आसलें. आतां थोडे दिसान चवथ जी आसा ती चवथ येवपाची आसा आनीक चवथ येयले नंतर गणपती हो घरांक येता. त्या गणपतीक सुद्दां हाडपाक रस्ते हे बरे ना. आतां चवथी पयलीं रस्ते जावचे प्रत्येकाक खबर आसा, पूण निदान ह्या रस्त्याची प्लेट तरी मारची, JCBची प्लेट तरी मारून लोकांक थोडी राहत दिवची अशें लोकांचे प्रत्येकाचें म्हणणें आसा. आनीक गव्हर्मेंटान आमचो कुडचडे म्हालाचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हुशार आसा, निलेश काब्राल हितून लक्ष दिवपाक आनी कॉन्ट्रॅक्टरां ही प्लेट मारपाक तरी लावपाक जाय अशी ह्या लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर, कुडचडे.